हेच्या पयलू जेन्ना कॉन्क्रीट डंपींग ऑन the हायवेच्या सायडीक जाल्लें तेन्ना आमी ऑलरेडी हायवे इंजिनियर तांकां सांगलेलें की तें क्लियर करचें आनी कोण आसा नाल्यार तांकां घालपाक दिवचें न्हू म्हणून. आतां खंय जाल्लें आसा, आमी ऑलरेडी आमी पंचायतीक आनी जे रोड इंजिनियर मिन्स रोडा सायडीक आसा रोड इंजिनियर कोण आसा तांकां सांगतले. आनी खरें म्हटल्यार पंचायतीन तेजेर तुरंत एक्शन घेवपाक जाय. तशेंच तलाठीकूय सांगता आमी की खंय अशें डंपींग जाल्लें आसा नाल्यार तें क्लियर करपाक तांकां सांगचें. मेन प्रॉब्लम कितें आसा आयज, कितें जालां, खंयूय वाडटा आनी जाय तशें म्हटल्यार रातचें येता आनी ते डंपींग करता. हांगा खूब कडेन अशे प्रॉब्लम जाल्ले आसा. आमी गोवा वेल्या पासून अशें इशू जाल्लो. सो हें डंपींग जावपाक जायना आनी ताका लागून म्हाका दिसता सिविलन्स हे सगळ्यांक धरपाक जाय. समज पडटा जाल्यार ते कॉल, मिन्स कोण उडोवपाक येयल्लो आसा, ट्रक येयल्लो आसा, चूक करून कॉल करून पुलिसांक सांगपाक जाय जावं लोकल ऑथॉरिटी कोण आसा तांकां सांगपाक जाय. जेन्ना कळ्ळें म्हणटकूच चूक करून आडोवपाक शकता. आतां जें आसा तें आमी सद्याक तरी क्लियर करपाक तांकां लायता आनी बेगीनच्या बेगीन क्लियर करून घेवंक लायता. सांतांद्रे मतदारसंघाच्या बांबोळे ह्या गांवांत न्युरो रिहॅबिलिटेशन सेंटर जें आसा तेजे सायडीक आमी पळोवंक शकतात की भरपूर अशी एक कॉन्क्रीट वेस्ट अशें हांगा डंप केल्ली वयता आनी खूब प्रमाणान हांगा ती कॉन्क्रीट वेस्ट डंप केल्ली आसा. आनी थंय जीएमसी कडल्यान एक बोर्ड सुद्दां पडलेलो आसा की ही प्रिमायसीस आहा ती जीएमसीची म्हणून आनी हांगा कॉन्क्रीट वेस्ट डंप करूं नाकात म्हणून. तरी सुद्दां हांगा खुबसो असो कॉन्क्रीट वेस्ट सारको डंप जाल्लो आसा. आनीक हेजेर खंय ना खंय हांगा पंचायतीचें दुर्लक्ष अशें दिश्टी पडटा आमकां, कित्याक हें जेन्ना कॉन्क्रीट वेस्ट जेन्ना म्हणटात आमी तेन्ना कॉन्क्रीट वेस्टाचे जमनीक लागून खूब अशे कॉन्सिक्वेन्सीस आसतात. म्हणजे खूब अशे हे कॉन्क्रीट वेस्ट आसता ते जमनीक लागून खूब अशे डेंजर अशें आसता, कित्याक हे हितून जी जमीन आसा ती उदक जिरोवपाची जी कॅपेसिटी आसता जमनीची ती कमी जाता. मागीर जमनीन कॅमिकल्स सप्लाय जातात. सो अशें खूब अशें हें डेंजरस जाल्लें आसा. जाल्यार हेजेर पंचायत सारकी दुर्लक्ष करता. जाल्यार हे विशयाचेर आमी जो थळावो आमदार आसा विरेश बोरकर हेंचे कडेन संपर्क सादपाक केलो आनी विरेश बोरकर म्हणटा की हे जे हेजेर एक्शन जी घेवपाची आसा ती एक्शन पंचायती कडल्यान घेतलो आनीक आपूण तेजेर एक्शन घेवन ते काडपाक लायतलो. तशेंच विरेश बोरकरान म्हटलां की हो हो जो हें आसा, डंप आसा, जेन्ना कोणी असो डंप करता ते समज थळाव्यांक दिश्टी पडटा जाल्यार थळाव्यान सुद्दां कन्सर्न ऑथॉरिटीक थंय कंप्लेन करची आनीक ते तेजेर एक्शन घेवची.